ओके आयज भाई तुमी दिगंबर कामत तुम्ही मेळपाक येयल्ले कितें आसलें विशय कितें नेमको ना विषय कसो आसा आयज ते इतल्या वर्सां 3 वर्सां आमी झगडटाय ह्या विशयाचेर आनी आतां तेजे कडेन ते खातें पावलां सो आमी तेजे कडेन तो विशय मांडपाक येयल्ले तर तो काय आमकां पयलींच उत्तर दिवंक शकना कित्याक 3 वर्सां जालीं त्या खात्याचे दुसरे हेजे कडेन आसले सो तेणें आमकां खंयची डेट दिता सांग तेका तो विशय कळपाक जाय डिस्कशन कितें जालां रे डिस्कशन जावंक ना फक्त तेजे कडेन हो प्रश्न ताका खबरूय आसा आनी हेज्या पयलीं जेन्ना तो CM आसलो तेन्ना ताका खबर आसलो हो प्रश्न सो त्या खातीर आमी तेजे कडेन गेले नाइलाज म्हणजे आमच्या एक नशिबान आमकां परतो तोच त्या टायमार CM तोच आसलो सो त्या विशयाचेर आमी ते घेवन येयल्ले तेजे कडेन सो तेणें तेका विशय तो जाणून घेवपाक जाय बाबा खंय पावला आनी कितलो वता आनी टायम दिता म्हणटा मागीर उलोवया म्हणटा भाशें कांयच जावंक ना टायम दितकीर तो म्हणटा पण ते काय पळयल्या शिवाय काय तो कांय सांगूंक शकना तो विशय पयलो स्टडी करता कितें एक्सपेक्टेशन आहा तुमकां दिसता PWD म्हाका दिसता जे पर्यंत तेका आमी मानता आनी तो देवाक मानणारो मनीस आनी आमी झगडटा ते घरांक आनी हेका लागून न्हू फक्त आमचें ते कल्चर सांगप विशय जर तेणें सारको पळयलो जाल्यार तो विशय जातलो हे आस आसा ते देवाचेर आसा थँक्यू एक आस दवरल्या आनी परत कितें आफयला तुमकां परत सांगतलो तो कांयच आसना